Шагай соndo змагати доля. Гавека, ти вашими зла сторон. Гавека, tu sos varmo cerca, tu vis vašim bol kolor, tu oči domrači, dolen makavataru. Devači mili sori, Haweka, Puszczaj sokos makati dolia. Haweka, Devaši visvas dorun. Haweka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. मोगाच्या भावा आनी भयणांनो, आयज आमकां मारयेच्या जल्माच्या तयारेचो दुसरो दीस. आयचो विशय तुमी म्हजे गोवाय, करुणायेचे जिवीत जियोंक. सोबार पावटी वायट आदारतल्या पेल्याचेर आमी रोखडींच फॉर्मण मारता. वायट आदारूंक कारण कितें तें केन्नाच पारखूंक सोदिना. जेजू मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत फारिजेवांक म्हणटा, म्हाका बोली न्हय, म्हाका दया जाय. आनी ह्या उतरांचो अर्थ शिकात म्हूण तांकां सांगता. तर करुणायेचो अर्थ समजून आमच्या पेल्या सोवें करुणायेन वागूंक आमी बापाचे करुणायेचे गोवाय जावंक ह्या मिसाचे भेटेंत आमी खतखतेन मागुया. अपुरबायच्या बाबा भयणांनो, आज साद्या काळाचो 23वो आयतार आनी आयतारान दुसरो दीस नोवेनाचो. खेरीत भाशेन 3 दीस ही नोवेना आमी करता आनी चवथ्या दिसा परब आमी समारंभ. आयचो विशय तुमी म्हजे गोवाय. कसले गोवाय? करुणाय दाखोवन, बाय बीइंग एम्पथेटीक. तो जायते पावटी दुसऱ्या सोबें आमी चुरचुरे दाखोवंक ना. दुसऱ्यांचेर आमी फॉर्मण मारलां, ह्या खातीर माफी मागुया, काकूत मागुया. आनी सगलीं बरोबर आमचे हात जोडून देवाचे काकलुतीक आनी देवाचे दौलतीक उलो मारून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरवें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत मागेवन सदांच आंकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या
जिविताक पावूं. आमेन. आज आयतार दोनूय देवान आमकां आनीक एक सुमंत फावो करता. ताचे उपकार आठोवया. कितले ग्रेस्कायेन, कितल्या बोडान, कितले झाडवायेन ताणें आमकां बोल्ल्यांत. हे देवाचे उपकार आठोवन मोहिमेचें गीत आमी बराबर गावुया. मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या यशांत संवसारी. सर्वेस्परा देवाक सर्गीच्या राया. सर्व पदवीदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका निर्वासता. तुज्या दोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाचे शेले तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्यात बसलाय. आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्यान सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. तुजी काळजाची गरज दोनूय देवाक उक्ती कोर. आयचें दिन वासनेचें बलिदान भेटयता मारिया फेर्नांदीस तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. आनी सोंपून गेल्ल्या ताच्या गोरकाराक रो गोन्साल्वीस हाका सासणाचें सूख मागता. आमची काळजाची गरज मायेच्या पांयां चरशीं दवरुया. ती जेजू लागीं मागून आमकां सगलें दिता. ही गरजेन जायतीं जाणां येतालीं. ह्या व्हायरसाक लागून येवंक मेळो ना. सैमांची भक्ती आपल्या जिवितांत ती वाडयतालीं. अदीक वाडोवंक मागुया. आनी हे पिढी खातीर ही पिढा बेगीनूच नपय जावंक एक बरेंशें वासेन तयार जावंक आमी मागुया. परदेसांत, दर्यांत, लंडनांत वावर करतल्यांक भाव भयणांचेर आशिर्वाद मागुया. कितें भाशेन सैमांचे मजतीन आमच्या भयणांचे कुसवे सुदय कर म्हूण बापाक सांगुया. देव आमच्या बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलेलीं भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर, तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दोळ्यार दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बावड दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां कर म्हूण फावो कर म्हूण मागतना करुणायेन जिवून आमी तुजे खरें गोवाय जावंक आमकां तुजी स्फूर्ती पवित्र आत्म्याची जाणवाय दी. ही आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. बसुया. इसिकेल प्रभाताच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्वर अशें सांगता, मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायलाच्या गोराण्यांचो राखणदार नेमला. म्हज्या तोंडांतलें तूं उतर आयकोताय तितले फावटी म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय. खोट्या मनशा, तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांव ताका सांगीन जाल्यार, आनी खोट्या मनशान आपली वाट सोडूंक तूं ताका शिडकायनाय जाल्यार
तो खोटो मनीस आपले खोटेपणांत मरतलो, पूण ताच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदार करतलों. पूण आपली वाट सोडूंक आनी जिवीत बदलूंक तूं ताका शिडकायशी आनी तो आपली वाट सोडिना जायत जाल्यार तो आपल्या खोटेपणांत मरतलो, पूण तूं तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. जबाब. आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सगळीं म्हणुया, आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो तीर कोडप आमचो तारूक, ताका वाखाणुया. जबाब. आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. मेरिवाक आनी ओराण्यांत मासाक केल्लें तशें तुमचीं काळजां फातरा बरीं दारून करूं नाकात. जबाब. आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सोरपोट पडया ताच्या मुखार आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची पोरजां, चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. जबाब. आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. बागीवोन पावलोन रोमकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसलेंय दुसऱ्या रिणांत रावूं नाकात. पेल्याचो मोग करता ताणें सोमूर्त पाळली. पोरुद्वार करूं नये, जिवेशी मारूं नये, चोरूं नये, कोटी आशा दवरूं नये, आनी हेर कसली आज्ञा आसा जाल्यार ह्या एकाच उतरान त्यो सगल्यो आटापल्यात. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना. म्हणटोच सोमूर्त सगळीं मेलून मोग. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. देव बाप आसलो जेजू सोवे कुर्सार, आपले वेंगेन परतून घेवच्याक संवसार. मनशाक आपले वेंगेन हाडूंक आता दोयेन ताणें आमचें आदीन केलां. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथे वापर मोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोवे. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तूं आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुजें आयकोनान जायत जाल्यार दोगां वो तेगां गोवायेच्या उतराचेर सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक वो दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जायत जाल्यार सोबेक कळय. सोबेक आयकोना जायत जाल्यार तो ओन भावार्थी वो दोंड वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, संवसारांत तुमी बांदशी तितलें देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो, आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलें
देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगतां, तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीच वोच मागूंक एका मनाची जायत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वो तेगा जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने Vakani tuga Krista. अपुरबायेच्या भावा भयणांनो, तुमी म्हजे गोवाय. कसले गोवाय? करुणाय दाखोवन, by being empathetic. आयच्या पयल्या वाचपाचो संदेश आमकां मेळ्ळा इजेकेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांत. इजेकेल प्रवाद्याक इस्रायेलाचो राखणदार म्हूण नेमून दिता, वॉचमॅन. आनी तो तांकां सांगता, लोकाच्यो चुकी ताच्या तोंडार सांग, लोकाच्या वायट तांच्या तोंडार मार. पूण शुभ वर्तमानांत जेजू कश्यो दुसऱ्यांच्यो चुकी आमी भोगसूंक जाय ताचे वयर आमकां 3 स्टेप्स दिता, 3 पावंडे दिता. पयलो पावंडो, जो कोण चूक करता त्या मनशा चडशी वच प्रायवेटली आनी ताका ताची चूक सांग. दुसरे सुवातेर, चूक जाणांक वो फामिलीक एकठांय कर आनी ताची चूक ताच्या तोंडार सांग. तिसरो स्टेप, तो तर आयकोना जायत जाल्यार सोबे कळय म्हणजे सोबे माजार सांग. भाव भयणांनो, पयली आनी दुसरी एके भाशेन वाट आमकां एक इजेकेल प्रवादी शिकयता, ताच्या तोंडार सांग. पूण जेजू सांगता 3 स्टेप्स घे आनी चूक ताच्या तोंडार उक्ती कर. ह्यो दोनूय वाटो एके भाशेन भाव भयणांनो आमी सोडून दिता आनी आमी आमच्या वाद्याची जाता देखून तिसरी वाट दवरता. आनी तिसरी वाट कसली? आमी दुसऱ्यांचेर फॉर्मण मारता. दुसऱ्यांचेर फॉर्मण मारता. भाव भयणांनो, आमी जेन्ना दुसऱ्यांचेर फॉर्मण मारता तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी 3 सी एके भाशेन आमी पाळटा. कसल्यो सी त्यो? पयले सुवातेर कंपॅरिजन, दुसरे सुवातेर कंपिटिशन आनी तिसरे सुवातेर तिसरी सी जावन आसा क्रिटिसिजम. आनी जेन्ना ह्यो तिनूय सी आसात थंयसर करुणाय ना, आमी एम्पथेटीक जायनात. आनी ह्या खातीर भाव भयणांनो, कंपॅरिजन कशे भाशेन आमी एकामेका सोबें कंपेर करता ताचेर नियाड करुया. म्हजो चेडो उंच शिकलेलो आसा, तुज्या चेड्या कडेन शिकूंक जायना तो बोटो. म्हजें चेडूं बरें दिसता, सुरपायेन भरलेलें आसा, देवान ताका बरी एके भाशेन सुरपाय दिल्या. तुजें चेडूं माकोड, काळें. असल्या उतरांनी आमी तुळा करता, कंपॅरिजन करता. दुसरे सुवातेर भाव भयणांनो आमी कंपिटिशन करता. म्हजे लागीं धान दौलत आसा, त्या पासत आमी स्कूटर घेता. दुसरो दाखोवंक हांव कार घेता. तिसरो दाखोवंक हांव व्हडल्यो गाडयो घेता. तुजे लागीं सायकल पासून ना. अशे भाशेन आमी कॉम्पिटिशनाक करता. तिसरे सुवातेर भाव भयणांनो तिसरी सी क्रिटिसिजम. म्हजे लागीं पयशे आसात, तूं कित्याकूच उपकारो ना. म्हजे लागीं बोड आसा,
ताकद आसा दादागिरी आसा तुज्या लागीं कांयच ना हे भाशेन ह्या खातीर आमी हें क्रिटिसिजम करून दुसऱ्यांक एक भाशेन दुखयता लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 18व्या आवेस्वरांत 9 ते 14 बोर्ड आमकां दोन वसूलदार आनी फारीजेवाची खबर मेळटा फारीजेव आपलेंच पेपारें वाजयतालो आपूण व्हडलो आपल्या लागीं हें आसा तें आसा 2 फावटी 3 फावटी एक भाशेन हांव उपास करतां आपलेंच पेपारें वाजयतालो पूण तो दुसरो 2 वसूलदार ओगो रावन आपूण पातकी म्हूण वळखतालो कितें जालें ह्या पातक्याचें मागणें पवित्र पुस्तक सांगता देवाक पावलें पूणूय ते 2 वसूलदाराचेर कित्याक तो ताच्या जिवितान क्रिटिसिजमान जियेतालो बाबा भयणानो एक आवय आपल्या भुरग्याचो आबरू केन्नाच वाऱ्यार उडयना कसलीय चूक जाल्यार भुरग्याची एक भाशेन लिपोवंक सोदता पूण आमी दुसऱ्यांच्यो चुकी वाऱ्यार घालूंक तयार आसा आज सायबांची एक भाशेन आमी नोवेनां करतना ह्या 3 दीस सायबांच्या नोवेनांचे पाळटना आज दुसरो दीस आमी करुणाय दाखोवन जिवंक सायबाय आमकां आपयता भाव भयणानो आमी केदेंय पातकी जावं केदेंय आमच्या जिवितांत व्हड घातकी जावं देव आमकां बक्षिता पूण आमी ताचे लागीं बोगसणें मागत जाल्यार तो आमकां आपली करुणाय दाखयता हे भाशेन आमी दुसऱ्यांचेर फॉर्मोण मारूंक एक भाशेन दुसऱ्यांक भुगसूंक कित्याक फाटीं सरता गाय आमच्यो आवयो आज जावन आसात राखणदार आमच्या कुटुंबाचे पूण थोड्या आवयो थोडे बापूय आपल्याच भुरग्याचो आबरू पिड्ड्यार करूंक फुडें सरोन आसतना रावनात भाव भयणान आमकां तियात्राचो खूब मोग लॉरी ट्रावासो तेच बरोबर रोजफन मारियो मेनेझीस हे वचनादीक तियात्रिस्ट आतां ते आमकां पळोवंक मेळनात तियात्र आनी तांच्या तियात्रांनी जायते फावटी एक जाणटेलेचो रोल आसता दान सारके पडलेले आसतात पळोवंक बरी दिसना श्यामाय ती कशी तिका वागयतात आनी असलें एक्टींग सी.डी. सिल्वा तेच बरोबर आमचो बेन एवंजेलिस्ट बरे भाशेन उडयतात ही जाणटेलेचो रोल कसलो तो ही जाणटेली तियात्रांत घोराब्यांत फूट घालता सासूमाय मदें सासूपाय सोबें सुने मदें चेड्या मदें एक भाशेन दुस्पट घालता हाच्यो खबरो ताका सांगता ताच्यो खबरो हांगासर येवन एक भाशेन आपली जीब दामी नासतना दवरिना वाऱ्यार घालता आबरू एक दीस एका पाद विगारान एके बायलेक अशेंच एक बायल आसलेली ताचे लागीं विचारलें बाय तूं अशें कित्याक करता फादर म्हणूंक लागली म्हाका खूब हुस्को आसा ह्या म्हज्या भुरग्यांचो खूब हुस्को आसा ह्या खातीर हांव तांच्यो खबरो करता वो दुसऱ्यांक सांगता अपुरबायच्या भाव भयणानो कोणूय बरो मनीस खबरो करिनासतना उरता ताका हुस्को आसता हिचो हुस्को दुसऱ्यांचेर फॉर्मण मारपाचो दुसऱ्यांचो सुसेग पिड्ड्यार करपाचो आनी ह्या खातीर खरो हुस्को आसलेलो मनीस तोंडार सांगता तूं चुकलाय तोंडार सांग कोण एकलो म्हाका म्हणटालो फादर दुसऱ्यांच्यो खबरो म्हाका सांगता दुसऱ्याचे फोटो म्हाका धाडटा दुसऱ्याच्यो मॅसेजी म्हाका धाडटा हांव त्या मनशांक वळखना तरी पूण म्हजो सुसेग पिड्ड्यार करचे पासत ह्या मनशाची खबरो ताका कुर्सार मारूंक ही भाव भयणां म्हाका सोतायतात आमी दुसऱ्यांच्यो खबरो करून दुसऱ्यांचेर फॉर्मोण मारलां पूण भाव भयणांनो आज जेजू सांगता ताच्या तोंडार सांग आमी सांगता गाय तोंडार कोणूय चुकता ताका तोंडार सांगल्यार खूब फायद्याचें जाता पूण आमी दुसऱ्याच्या तोंडार सांगूना ताचेर फॉर्मोण मारून ताचो आबरू पिड्ड्यार करता दुसरे सुवातेर भाव भयणांनो
आमी दुसऱ्याचें नांव पिड्ड्यार करता तांची भावना ओळखोना ताका कितें जातलें ताचें जिवीत कशें संकश्टांत पडटा कितलो तो मनीस वो तें मनीस रडटा तें आमी ओळखून घेना आमी खुशाल जाता कित्याक दुसऱ्याचो आबरू आमी इबाडलो म्हूण दुसऱ्यांचेर आमी फॉर्मोण मारलें न्हय अशें भाव भयणानो आमी करचें न्हय तुका त्या जाग्यार घाल तुका जेन्ना तूं दुसऱ्यांच्यो खबरो करता दुसऱ्यांक नागयता दुसऱ्यांक फटयता ताचे सोबे तूं राव आनी पळय कितलें वायट तूं तुज्या जिवितांत करता तें तुका तर सांगल्यार पासून तूं वायट करता म्हूण ना हांव वायट करता हांव खरी ना प्रॉमीस देवाचेर आमी एके भाशेन रागार जावन देवाक आमी मनशां सोबे हाडटा आमी प्रॉमीस घेता आमी सोपूत घेता सोपूत बरो न्हय तो आमकां लागता बाबा भयणानो आज आमी आमकांच दुसऱ्याचे स्वातेर घालुया put yourself in the place of the other and see how it feels to be the victim of gossip दुसऱ्यांच्यो खबरो करून आमी नांव पिड्ड्यार करता तातूंतली भायर सरुया आनी जेजू आज आमकां दुसऱ्या जाबापान तेगे भाशेन आमकां म्हणटा आज तुमची काळजां दारून करूं नाकात आज तुमची काळजां दारून करूं नाकात म्हणजे आमी घोडे धारून जाल्यान ह्यो खबरो करून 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 दुसऱ्याचें नांव पिड्ड्यार करून दुसऱ्याचो आबरू पिड्ड्यार करून जेजू म्हणटा जिवीत बदल आज तुका सुयेग आसा पातो कोडगून घे दुसऱ्या लागीं माफी माग बोगसणे माग आनी तुज्या काळजाक शांती मेळटली भाव भयणानो हाचो उपाय कितें आमकां घोडे जायते जाणां सोतायतात जायते जाणां घोडे आमचेर बोगलांट घालतात जायते जाणां आमकां पिशे म्हणटात जायते जाणां आमचें जिवीत रोडयतात आमी ओगेच रावचे आज दुसऱ्या वाचपांत हाचो जबाब आमकां मेळटा एकामेकाच्या मोगा रिणां भायर कोणाच्यानूच दुसऱ्या रिणांत रावूं नाकात पेल्याचो मोग करता ताणें समोड पाळ्ळी मोग देव म्हणल्यार मोग आनी आमकां मोगान जिवंक देवान आपयल्यान कालच्या दिसा आमी नियाळ केला पूण आयच्या दिसा ह्या दुसऱ्या वाचपांत समोर सगळें मेळोन मोग तर मोग करतना आमी कितें करचें पयले सुवातेर मागण्यांत थीर रावुया कसलीं संकश्टां येवं कितलीं व्हडलीं वादोळां आमच्या जिवितांत आमकां वेडो घालीत आमी जेजूक चिटकून रावुया मागण्यांतल्यान दुसरे सुवातेर भाव भयणानो पवित्र पुस्तक जावं नाका एक आरसो कसो जेन्ना आमी आरशांत आमचें तोंड पळयता आनी कितें सारकें ना तें सारकें करता पवित्र पुस्तक आमकां तेंच दाखयता बरें आनी वायटा मदें अंतर करून बरें तें विचूंक काडूंक देव आमकां हो अभ्यास करून स्फूर्ती दिता आनी तिसरे सुवातेर भाव भयणानो जी दुसऱ्या भावा भयणांच्या गुणांची आमी तोखणाय करुया जेलस जावचें न्हय दुसऱ्यांक देवान कितले गूण दिल्यात तांचे पासत देवाची वाखाणणी करुया आमी जेलस जावचें न्हय दुसऱ्यांची आमी गुणांची तोखणाय करुया आनी तेन्ना हें करून आमी ह्या जिवितांत आमकां सुसेग मेळो ना जाल्यार आमी कितें करचें जायत जाणां म्हणटात फादर हें सगलें आमी केलें मोग केलो दुसऱ्यांक बोगसणें दिलें दुसऱ्यां पासत मागणें केलें पवित्र पुस्तक वाचलें जाल्यार कांय जायना तेन्ना हांव म्हणटलो आसलो एक फावटी खंय एका बेब्यांची जमात जाली आनी बेब्यांची जमात जाली तेन्ना सगळे बेबे एकठांय जाले आनी एकठांय जावन एक पूल आसलेलो व्हडलो पूल आसलेलो लांब एक भाशेन मळबार कसो तेंक ताचो दिसतालो ताणें सांगलें आमी त्या वयर तिंगशेर वचून बसुया म्हणटून सगळे बेबे एकठांय जाले आनी आपली रेस सुरू केली सुरू करता करता ते कांसार जाले एकामेकाक बोवाळ मारूंक लागले अरे वचूं नाका तूं तर थंयसर गेलो जाल्यार पडटलो आपटतलो जीव काबार जातलो आनी खरें म्हणल्यार पडलो तर ताचो जीव वचपाचो आसलेलो आनी ताणें एक
कंडिशन घातलेलें जो बेबो पयलो पावता तेंगशेर ताका व्हडलो इनाम आसलोलो. रेस सुरू जाली तेन्ना सगळे ताळयो मारताले आनी म्हणटाले आरे वचो नाका एकटो बेबलो बाबडो वयर चडलो तेंगशेर बसलो आनी परतून खाला आयलो. ताचे लागीं विचारलें आमी कितल्यो तुका शिराप घातले, कितल्यो तुका गाडयो मारल्यो, कितले तुका आमी जास्त्यो मारल्यो, कितले तुका आमी उलयलें, कितलीं तापटां मारलीं, क्लॅप मारलीं, तूं वचत रावलो. तो बाबडो जाप करिना जालो बेबो. कित्याक कित्याक तो बेरो आसलोलो. भाव भयणानो, आमकां घडये हांसूंक येता, पूण ह्या बेऱ्या बेब्या भाशेन आमची वागणूक जावं दी. कसलीं उतरां तुजेर शेवटयतलीं, कसल्योय जास्तो तुका एक भाशेन मारतल्यो, कोणूय कोण तुका तुजेर आक्रमण करतले, भियेनाका. कोण आसा? देव आसा आनी देव ही करुणाय दाखयता. आज सायबीण मांयच्या नोवेनाचो दुसरो दीस, 3 दीस आमी करता तेन्ना आयचो विशय आमकां करुणाय दाखोवंक आपयता. जुवांच्या शुभ वर्तमानान दुसऱ्या वेस्परांत आमकां काना गांवची लग्नाची एक भाशेन परब मेळटा. तातूंत कितें जालें? व्हंकल न्हवऱ्याक लज जावपाची. सोरो सोंपलोलो, मारयेन तांचें नांव उबोवंक जातालें, पूण तिणें केलें ना. तिणें आपल्या पुताक सांगलें, पुता तांकां सोरो ना, तांकां सोरो जावचो कर. आनी तिच्या उतराक लागून ही मिलाग्र जेजून केली, उदकाचो सोरो केलो, पयली मिलाग्र. आज भाव भयणानो, म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जायत्यो मिलाग्री घडटात. तेन्ना मोग आमचो जिवंक देव आमकां आपयतना करुणाय दाखोवन जिवंक ते आमकां आपयता. आनी खेरीत भाशेन मॅरी चोज टू बी एम्पथेटीक, करुणाय दाखोवंक वावुरली. तूं आनी हांव तेंच करुया आनी सायब माय आनी देवाक जेजूक आमी खुशाल करुया. उबी रावया. आमकां एकूच देव आसा, ह्या देवा भायर दुसरो देव ना, हें सोत आमी ओळखून भावार्थाची स्वता आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुचणाऱ्याक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबाळलो, अंकवार मरेतान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सुसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें थांव जिवी आनी मेलेल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे हात आमच्या मुखार उक्ते दवरुया. आमची गरज दोनया देवाक सांगुया. आमच्या बापसाहेबा पासत, बिस्म साहेबा पासत सगल्या पाद्री माद्री खातीर आमी मागुया. हे पिडयेन जायते जाणां कश्टवतात आमची मोगाची, तांकां हे पिडयेंतली निवार म्हूण बापाक सांगुया. जायत्या कुटुंबांनी भुरग्या बाळाचें देणें ना, असल्या उस्तुऱ्यांचे कुसवे सदय कर म्हूण बापाक आमची विनंती करुया. आमच्या वाव धंद्याचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या भुरग्यांचेर, आमच्या तरणाट्यांचेर, आमच्या आवय बापायंचेर, आमच्या गोरच्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. जायते जाणांक घरदार ना, जायते जाणांचे प्लॅन्स फिस्कटून वेतात. सायब मायचे मजतीन हे प्लॅन्स साकार जावंक मागुया. आमच्या मेलेल्यांचोय उगडास करुया. मरून गेल्ल्यांक सोमेस्तांक सासणाची सवस्काय मागुया.
बापा हे सगल्यो आमच्यो गरजो तूं मानून घे, ते तूं आमकां दी, पूण आमची कशी न्हय तुजीच कशी करूंक आमकां तूं शिकय. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. बसुया. बेटोनेवेरा गीत गावया. तुकास पापा C38 पेज नंबर 44. C38 पेज नंबर 44. अपुरबायच्या बाबा भयणानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या नांवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देव आमच्या बापा, तूं खरे भक्तीची आनी शांतीची जोर, तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कोर, आनी ह्या पवित्र गुठांत वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी, ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया, अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासणांच्या देवा, सोर काड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनब शब्दा वरवीं तुवें सगळें रुजलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचे जैत व्हरून पुनर्जोन उक्तापें जालें. अशी ताणें तुजी कशी पाडली आनी एक पवित्र पोरसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी सोमेस भक्तांक सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताड्यान आमी गायता. खेरीतपणी वेळ पौंड आसा तो जेजो आपल्या मासान बदलता. ओदाकांचो रोस आसा तो आपल्या रोगतान बदल करता. आमचें मागणें विस्वासान बापाक आमी उबारुया.
बापा, खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोत. आपले हीच कुशेन कोश्ट मोरण सोसूंक वेचे ही आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मुडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी सोमेस घेयात आनी कायात. ही मोची कूड तुमचे पासोत समोर पुंची. तेच पोरीं जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस घेयात आनी आतले हें पियेयात. ही मोच्या रोगताची ही कास नव्यानी सासणी कोराराचे हें रोगो. पातकांचे हें बोगसणे मेलच्यात तुमचे हे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत तें वारोवतोले. हे म्हज्या उगडासाक कोरा. बावाळताचो गोड पोरगो तुया, सोम्याची संगमी दोगातो आनी एकाशीतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवानी सोर, आमी तुजें मरण परगवता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडपणेची कावज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखेप्रे तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रेती मोगांत वाडय. आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भाव भयणांची काकूट कोर. तांकां तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माई सांगाती, तिचो पोती बागोवन जुसे बागोवन धर्मदुतां आनी सोर्प काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कारिया जुजे वजे बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा, सोरवंदन आमी वैभव तुका सासणाच्या सासना. करुणाय दाखोवन ह्या संवसारांतलें जिवीत सारुया. आयच्या जबाबान देवान आमकां उडास केला. आज तरी ताचो थाडो आयकात, देवाचो थाडो आयकुया. फाटलें जिवीत कसलेंय जावं, दुसऱ्यांक आमी कितलीं किकोत केल्यान
दुसऱ्यांचेर फॉर्मण मारल्यान, दुसऱ्याचें नांव पिड्ड्यार केलां, दुसऱ्यांक घात केला, दुसऱ्याचें रोगोत वारयलां, तांचें भावणां पिसडून उडयल्यांत, जाल्यार माफी मागुया. आमच्या बाबा म्हणटना आमी म्हणटा हांव आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस. दुसऱ्या उतरांनी सायबा तूं आमकां बक्षी नाका, जर आमी आमच्या भावा भयणांक बक्षिना जाल्यार. आज हें मागणें करतना करुणाय दाखोवंक आमकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय दी म्हूण ह्या मागण्यांतल्यान जेजून शिकयलेल्या आमी मागुया. आमच्या बाबा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखात, आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भशेन उतरायकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आखांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरतां, म्हजी शांती तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो येतान राजू चलयताय ससण्यांच्या ससण्यांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान देखून आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या कालसान घेताना गीत गावया. मोच्या जेवणाक येयात. D28 पेज नंबर 62. D28 पेज नंबर 62. मोच्या जेवणाक येया, बाबर कशी बसा, मोच्या कुडी रोकान कशी दादोसाया. मोच्या जेवणाक येया, बाबर कशी बसा, मोच्या कुडी रोकान कशी दादोसाया. जेसू जेसू जिवीत तुजें, जावं दी जिवीत आमचें. जेसू जेसू जिवीत तुजें, जावं दी जिवीत आमचें. जेजू तूं आमकां जिवीत दिवंक आयलाय, आनी सुपरणायेन तुवें आमचो मोग केला. मोगाची जोर आमचे कुडींत आमच्या ओतम्यांत रिगोयल्यात. ह्या वेळार तूं आमच्या काळजांत आयलाय देखून तुका आमी दिन वाजतांव, तुका आर्गां दितांव, आनी आमचें कालतें मागणें दुनियाक आमी तुका उबारतांव. मोच्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी
म्हज्या कालसान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या कालसांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोर्सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिव्या देवा, तुझ्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुझ्या भावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुझ्या मोगाच्या पुताचें अमुलीक मांस रगत घेवन ह्या भोव व्हडत्या देण्याचो आमी चड आनी चड फोड काडूं आनी सासणांक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं. हो उपकार आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुमी म्हजे गोवाय. कसले गोवाय? करुणाय दाखोवन जिवीत फुडें व्हरूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटा गीत गावया. वेलंकनी साहेबिनी T21 पेज नंबर 213. T21 पेज नंबर 213. तुझ्या